सोमारा NSUIच्या वांगड्यांनी गोंय खेळा प्राधिकरणाच्या कार्यालयात वचून कार्यकारी संचालकाच्या दाराच्या भायर रावन बोवाळ घातलो। राष्ट्रीय खेळ सर्तीत व्हॉलंटियर म्हणून काम केल्ल्या भुरग्यांक अजून पैसे दिल्ले ना। याच संदर्भात 30 भुरग्यां सयत NSUIचे अध्यक्ष नौशाद चौधरी आणि गोंय खेळ प्राधिकरणाच्या कार्यालयात ते गेले। 450 कोटी राष्ट्रीय खेळ सर्तीत घेऊन घोटाळो केला आणि भाजप पक्ष भ्रष्टाचाराक तेको दिता असो आरोप NSUIचे अध्यक्ष नौशाद चौधरीन केलो। आम्ही आज सगळे स्टुडंट्स NSUI हांगा एक्झिक्युटिव्ह डायरेक्टर मेळपा आयला। आमचो मेन इश्यू म्हटल्यार यांचे पैसे जे व्हॉलंटियर यांच्यानी केल्ले फॉर नॅशनल गेम्स अजून हांगा दिले ना। 4 महिने झाले अजून हांगा पैसे दिवंक ना। तो विचारपाक आम्ही आयला कित्याक दिना तुम्ही आणि ताबडतोब पैसे दिवंक जाय म्हणून आम्ही डिमांड घेवन हांगा आयला आणि आमकां एक्झिक्युटिव्ह डायरेक्टर भितर घेना। कित्याक घेना ते कोणाक भेटा ती जेन्ना पर्यंत आमकां एक्झिक्युटिव्ह डायरेक्टर मेळना तेन्ना पर्यंत आमी हातून वयचे ना। आज टोटल 3000 स्टुडंट व्हॉलंटियर्स आहा म्हणजे डिफरंट कॉलेजीचे। So NSUI Goa along with the committees we have come here along with the representative of each college. कळ्ळें न्हू। आता तुम्ही पळयलें जाल्यार दिस इज अ रिप्लाय असेंब्लीन आयलेलो। असेंब्लीन हांगा कोट्यांनी रुपया हेंच्यांनी खर्च केला। 450 crores has been spent. This is said by the sports minister. आम्ही म्हणना हे स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हणटा 450 कोटी स्पेंड केला टू ऑर्गनायज नॅशनल गेम्स। समज इतलो पैसो खर्च केला जाल्यार हेंका भुरग्यांक पैसे दिना कित्याक ते? And due to the students 3000 स्टुडंट्स आहा बिकॉज ऑफ दिस व्हॉलंटियर्स जो आज इव्हेंट घडोवन जाल्लो सक्सेसफुल कित्याक जाला बिकॉज ऑफ दिस स्टुडंट्सांनी दीस रात काम केलेला इन डिफरंट डिपार्टमेंट, इन लॉजिस्टिक आसूं, इन ट्रान्सपोर्ट आसूं, इन स्पोर्ट्स हितून आसूं। सो ड्यू टू दिस व्हॉलंटियर्स एक इव्हेंट कंप्लीट जाता। सो विदाउट व्हॉलंटियर्स ह्यो इव्हेंट शक्यच नासलो आणि तांकां ते सायडलायन करता आणि तेंचेच पैसे दिना। सो आमी ते विचारपाक आयला एक्झिक्युटिव्ह डायरेक्टराक आणि जेन्ना पर्यंत मेळना तेन्ना पर्यंत आमी वयचे ना। एका व्हॉलंटियराचो पेमेंट कितको जावना? पण एका व्हॉलंटियराचो 500 रुपया पर डे इन एग्रीगेट काढलेला एव्हरेज। थोड्यांक 1000 रुपया पण 500 रुपया पर डे इज मेजॉरिटी टू ऑल द स्टुडंट्स अँड यूथ। सगळे जे पास आउट झालेले भुरगे ते सुद्धा हांगा येऊन काम केलेले। कित्याक गोवा हॅज सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयड रेट इन द नेशन। तो जे भुरगे अनएम्प्लॉयड भुरगे आहात ते स्टायपंडा खातीर काम केला हांगा आणि 3000 भुरगे ते भुरगे खंयचे आमदाराचे खंयचे मिनिस्टराचे भुरगे न्हय, सादे भुरगे, मिडल क्लास फॅमिलीक बिलोंग करपी भुरगे, गरीब फॅमिलीक बिलोंग करपी भुरगे। समज तेंचे पैसे आलेले व्हॉलंटियर करचे नासले तो हेंचे तुम्ही पैसे खाता? तर ते विचारपाक आयला आमी जेन्ना पर्यंत आमी मेळना तेन्ना पर्यंत आमी हांगा उठचेच ना। तुम्ही चार्ज दॅट इज 550 crores जे आहा स्कॅम। 7 जण बीजेपी मिनिस्टर पयलीं काल अकॅडमीक बुडयलो। आता हेंच्यांनी गोंयचे जनतेचे पैसे घेवन हे चोरला। स्कॅमी म्हणना हांव कमिशन म्हणना, ही हॅज रॉब्ड द मनी ऑफ पीपल ऑफ गोवा। 450 crores आसपाचे जाल्यार तसो इव्हेंट जावपाचो तो तसो जावंक ना इव्हेंट। So we as a student organization came here to ask for the deserving money. This रात तेंच्यांनी काम केला, सकाळचे येऊन सांजचे वयताले ते। And these people belongs to middle class and बहुजन समाज भुरगे। आमचे भुरग्यांचे पैसे आमकां जाय। भुरग्यांनी खूब मेहनत केले नॅशनल गेम्साक लागून। इवन तेंची एग्जाम्स आसली, एग्जाम्साची स्टडी करप प्लस हे नॅशनल गेम्स आमकां हांगले की पैसे मेळटले प्लस आमचे नॅशनल गेमीचे मार्क्स। सो ताका लागून भुरगीं येतालीं बट आमी ऑलमोस्ट 4 महिने वेट केले, आयज येतले फाल्यां येतले बट आमचे पैसे येवंक ना। सो हांव इतकेंच म्हणटा की बेगीच्या बेगीन भुरग्यांचे पैसे येवंक जाय।